गाडी तू आमच्या उडायची हो पंढरी पंढरी चप्पल फुडायला नका भायलो रस्तो धरा नाजाल्यार न्यू वाड्याची इंटरनल रोड्स धरा नाजाल्यार आज जी आमी क्रॉस ड्रेन आमी स्टार्ट करता ही सगळी कामां म्हणजे खूब 30 वर्सां पासून पेंडींग कामां ही आज कितें पळयतात की आमी न्यू वाड्या वयल्यान जेन्नाय उदक देंवता पळय पावसान तेन्ना सगळो लॉट हांगा रस्त्या वयल्यान वता आनी सगळ्या लोकांक त्रास जाता तातूंत भितर फातर भितर सगळें देंवता माती देंवता लोक स्लीप जावन पडटाले आनी रस्त्या वयल्यान उदक गेल्ल्या कारणान सगळ्यांक असुविधा आशिल्ली सो एक प्रपोजल आमी घाल्लो जेन्ना आमी हो रस्तो करपा आसा आनी थोड्या दिसांनी ह्या मेन रस्त्याचेंय काम सुरू जातलें म्हणजे मेन रोडाच्या रस्त्याचेंय काम सुरू जातलें तेन्ना आमी घेतलें की हांगा एक क्रॉस ड्रेन सपोज करत जाल्यार ही क्रॉस ड्रेन जें उदक वयल्यान येता पळय तें सारकें ताका क्रॉस ड्रेनानसून वचून तें वतलें आनी रस्त्यार येवपाना म्हणजे फातर येवपाना उदक पडपाना आनी लोकांक असुविधा जावपाचे चान्सीस खूब कमी जातले आनी त्या खातीर ही आमी मेजर क्रॉस ड्रेन ही घेतली आनी ताचें आज काम आमी आतांच सुरवात केला म्हाका दिसता हें काम जातकूच आनी थोड्या दिसांनी रस्त्याचें काम जातकूच म्हणजे न्यू वाड्या वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीचो भाग जो आसा तातूंत भितर रस्त्याचें काम कंप्लीट जातलें आनी थोड्याच दिसांनी आमी म्हणजे ही क्रॉस ड्रेन जाली की रोखडेंच आमी रस्त्याक हात घालता मेन रोड हांगच्यान ते लास्ट स्टॉप हो फूल रस्तो हॉटमिक्स जातलो आनी म्हाका दिसता म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्यू वाड्याच्या भागांत रस्त्याची कामां जी आसा जी 15-20 वर्सां उरिल्लीं ती सगळी क्लियर जातली हे टोटल एस्टिमेट घेतलो आहा हाजो टोटल एस्टिमेट म्हणजे तेवटेन 44 लाख मदल्या रस्त्यांचो आशिल्लो ह्या रस्त्याचो अरावंड 1 कोटी वयर आसा आनी हाजेय बी आसा क्रॉस ड्रेनाचोय आसा सो सगळे म्हणून एक मोठो प्रकल्प जातलो आनी एक आमी कितें केलां की जेन्ना आमी रस्त्याचें काम स्टार्ट करतले तेन्ना सायडींतलो भाग जो उरता आनी जंय लोक हाडून कचरो उडयता थंय आमी ब्युटिफिकेशन करपाक सोदता तो ब्लॅक स्पॉट आमी काडपाक सोदता अशे वास्कोंतले अरावंड 12 ते 13 ब्लॅक स्पॉट्स आमी आतां पर्यंत क्लियर करीत आयिल्ले आसा आनी होय ह्याच कामां भितर जातलो सो म्हाका दिसता जानेवारीन जेन्ना आमी वतले जानेवारीन तेन्ना म्हाका दिसता हो ब्लॅक स्पॉट क्लियर जातलो रस्त्याच्या सायडीन बरे स्लॅब्स घालून म्हणजे लोकांक इवन चलपाक बरी सवलत मेळटली आनी तेय बी आमी 2-3 कामां ही हातान घेतली एक फाटल्यासून तुमी जाणा आसतले की आमचे सगळे इंटरनल रोड्स आमचे हॉटमिक्स जाल्ले आसा आनी आयज आमी दुसरें काम हातीन घेतलेलें आसा तें जावन आसा तें आमची ही क्रॉस ड्रेन आतां हे क्रॉस ड्रेन इतकी इम्पॉर्टंट आसलेली की ही क्रॉस ड्रेन हांगासर ब्लॉक जाल्ले आसल्या कारणान इतकी वर्सां जालीं उदक वयरसून वतालें आनी इतको तेजो फोर्स इतको त्रीव आसलेलो की लोक हांगासर अक्षरशः स्कुटर सायकल घेवन वचपी ते पडटाले सो आयज एक खंय तरी काम सुरू जाता सो हें दुसरें काम आहे टेंडरांतलें तशें तेजे उपरांत मागीर आमचो निवाड्याचो मेन रस्तो तो जातलो आनी एट द सेम टायम आमचे एक म्हाज्या वॉर्डान एक ब्लॅक स्पॉट आसलेलो आयज आमी निवाड्याच्या चट्टेर ताका आमी म्हणटा तो खूब वर्सां जाली सो तो आमी रिक्वेस्ट केल्लो आमदाराक की बाबा थंय तरी आमी कितें करया आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक की तेंच्यांनी तें मनार घेतलें आनी आयज तो ब्लॅक स्पॉट जो आहा पळय तो क्लियर करपा लागून आमी थंयसरल्यान एक गटर प्रपोज केला जो आमी एक लिंक गटर आहा जो कनेक्ट करता वयल्या गटराक सो तो बांदता तेज्या वांगडा आमी कॉन्क्रिटायज करता आनी लोकांक गाडी पार्क करपाकूच जागो करतलो आनी तो ब्लॅक स्पॉटूय क्लियर करता सो बऱ्यांतले बरी गोश्ट म्हाज्या वॉर्ड नंबर 20 खातीर आनी हेजे उपरांत हांव क्लियरली सांगपाक शकता की म्हाज्या वॉर्डान मागीर एकूय ब्लॅक स्पॉट हाडचो ना सो एक म्हाका एक एकदम बरी खुशालकीची एक गोश्ट कशी आमचो कावन्सिलर यतीन कामुर्लेकर आनी सगळे कार्यकर्ते हांगा उपस्थित आसा खरें म्हटल्यार काही गोष्टी आसता की आमदारान व्हडले कामां करपाचें आसता पूण लोकांक जे बारीक बारीक जी कामां आसता ती नेग्लेक्ट जाल्ली आसता अनेक वर्सांच्यान आमी पळयता न्यू वाड्याचें जें उदक येता पावसाचें उदक आसूं एअर उदक आसूं ओवरफ्लो जाता ट्राफिकाक प्रॉब्लेम जाता लोक निसरून पडटा आयज एक क्रॉस ड्रेनचें काम चालू आसा सुरू करतले आनी क्रॉस ड्रेन जातकच जें उदक रस्त्यार येवपाचें तें बंद जातलें अशी अनेक कामां आमचो आमदार श्री दाजी साळकर हे डबल इंजिनचे सरकार हांगासर करीत आसा म्हणल्यार सामान्य ते सामान्य मनशा पर्यंत पावप
गल्ले गल्लेन मागीर टारींग आसत, क्रॉस ड्रेन आसत, फुटपाथ आसत, हे सगळीं कामां जायत आसा. ह्या खातीर डबल इंजिनचे सरकार केंद्रान बीजेपी आणि गोंयान बीजेपी एकदम बऱ्या पद्दतीन काम करता. सगळ्या जनते कडेन विनंती आसा की तेंच्यांनी सहकार करपाची गरज आसा. आमी रस्त्याच्या देगेक कचरो उडयल्लो पळयता, लोक पोटलेनी हाडटा आनी कचरो उडयता आनी म्युन्सिपाल्टीचेर आनी आमदाराचेर ब्लेम करता. लोकांचे कडेन विनंती आसा की फक्त 60 रुपया दिवपाची गरज आसा. जर तुमचे कडेन ते दिवपा जायना तर आमकां सांगचें, पूण कचरो रस्त्यार हाडून उडोवचो न्ही. देव बरें करूं. वंदे मातरम.